कारण आज आमी माटवाड़ा ओकाम या गांवान आसा धारबंदड्या पंचायतीन चो गांव सावड्डे आमची कॉन्स्टिट्युएंसी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएंसीचो आमचो जो आमदार आसा बाब दीपक पावसकर ही जो हॉनरेबल PWD मिनिस्टर आमचो जो CM आसलो तेणें एक प्रॉमीस केल्ली की बाय 1 नोव्हेंबर तेणें सांगलेले की आमचे जे सगळे खड्डे आसले तो क्लियर करतलो आमच्या स्वतःच्या सावड्ड्या पावसकराच्याच कॉन्स्टिट्युएंसीन आयज आमी आसा आनी एक आमी रोड आमकां गांवच्या लोकांची कंप्लेन येयली की बाबा हो रोड 12 वर्सां जाल्ले आजून पर्यंत परत केल्लो ना 12 वर्सां पयलीं हो रोड केल्लो आज ह्या रोडाची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की रस्त्याक इतके खड्डे पडलेले आसा की तो रस्तोच ना फक्त खड्डे तितकेच आसा म्हजो मुवमेंट जो आसा हितूंतल्यान ह्या लोकांचे जे लोक जे कम्यूट करता ह्या रस्त्या वयल्यान तांकां भरपूर म्हणजे भरपूर त्रास जावपाक लागलेले आसा जर फाल्यां कोण प्रेग्नंट बायल आसली आनी जर ती कम्यूट करतली जाल्यार तिका मिसकरेज सुद्दां जावपाचे चान्सीस आसा आमची जी गांवचे जे लोक आसा ते आयज हांगा सगळे जमलेले आसा आनी आमी तेंच्याच तोंडांतल्यान आयकून घेवया की बाबा कितें तरी प्रॉब्लम आनी कितें इशू ते फेस करता ओके आमच्या वांगडा शांबा आसा पयलीं आमी शांबा कडल्यान आयकून घेवया ओके शांबा सगळ्यांक नमस्कार ह्या वर्स ह्या रस्त्याक 12 वर्सां जाली रस्तो किल्ल्याक सो आजून पसून तेचें कांय जावना आनी हांवें 2019 हें प्रायोरिटी लॅटर घेतलेलें मिनिस्ट्रा कडल्यान खंय मिनिस्टराच्या ऑफिसान वचून परवरी पण आजून पसून तेचें कांय जावना हांवें थंयसरल्यान घेवन मागीर PCE कडेन गेलो PCE कडल्यान सायन घेवन मागीर SE कडेन गेलो मागीर EE कडेन गेलो सो आतां करता करता म्हणत आसा हांव 3 वा 4 फावटी मिनिस्ट्रा कडेन गेलो पूण आजून ह्या रस्त्याचें कांयच करूंक ना एस्टिमेट करता हांवें परत 2-3 फावटी JE हाडून दाखयलें JE करताच म्हणटा ना म्हणना पूण फुडें प्रोसेस कांय जायना कित्याक जायना तें आमकां खबर ना आनी हांवें ह्या प्रायोरिटी लॅटराची 3 कामां घेतलेली 3ची एकू काम जावना आनी हो हांवें पयलीं मेन कित्याक हे रस्तोच ना हांगा वचपाक लोकांक सो हांव मिनिस्ट्रा कडेन मागतां कितें बेगिनांतल्या बेगीन जावं CM कडेन मागता हो रस्तो करून दिवचो थँक्यू हांव शांबाक सांगूंक सोदतालो हांव शांबा कडेन डेली 8-8 दिसांनी शांबाक मेळटा आनी ताका हांव सांगतालो कितें रस्तो केन्ना करतलो शांबा म्हाका तेंच सांगता धाडलां न चुकता शांबाक 8 दिसां एक पावटी विचारतालो खंय मेळ्ळो म्हाका शांबाक मागीर आमचो गणेश गांवकार येयल्लो 4थी तेणी सुद्दां तो सांग पळोवन गेल्लो म्हाका म्हणपाक लागलो रस्तो कित्याक उरला म्हाका म्हणलें भाऊ खबर ना शांबाक म्हणलें विचार रस्तो कित्याक उरला तो तेणी शांबाक विचारलें आमच्या XMLA शांबाक विचारलें रस्तो कित्याक उरला शांबान ताका सगळें डिटेल सांगलें शांबान आतां पयलीं सांगलां तेंच तेणी शांबाक गणेश गांवकाराक सांगलेलें ओके बाबी तुमी उलयतली कितें आमकां सकाळचे स्कुलान वयतना खूब त्रास जाता हांव एकट्यो घेवन वयता फुडें भुरग्यांक घेवन वयता 1-2 फावटी हांव तशेंच खडयेर स्लीप जावन बायक घेवन पडलें आनी दुसरें म्हणल्यार गाडी डेली ह्या रस्त्यान यो वच करून मागीर डिस्क सुद्दां एकदां स्लीप जावन हांव 2 म्हयने रेस्टान उरलें बॅड रेस्ट इतकी परिस्थिती कठीण आसा ह्या रस्त्याची सामकें चलूंकच वचूंक मेळना ओके सो तुमी सगळ्यांनी तेंच्याच आमचे जे गांवचे लोक आसले तेंच्याच तोंडांतल्यान तुमी आयकून पयले की बाबा दीस इज द कंडिशन आमच्या PWD मिनिस्टराच्या स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन जर हो हाल जाल्लो आसा जाल्यार फुडें कितें आनी अख्ख्या गोंयचें कितें जर आमचो स्वताचो आमदार PWD मिनिस्टर आसून जर तेज्यान हें करपाक जायना जाल्यार कोण करतलो आनी आमी कोणा कडेन तरी वचून कंप्लेन करतले कोणा कडेन CM कडेन कंप्लेन करतले कोणा कडेन कंप्लेन करतले म्हाका दिसता दीस इज अ लिमीट एक लिमीट जी आसता ती क्रॉस जाल्ली आसा आनी आमी सगळे गोंयकार आयज उठोन ह्या सगळ्या मंत्र्यांचेर आमी लिटरली आतां आनी कांय ऑप्शन उरलेलो ना आमकां सो सगळ्यां कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा तुमी सगळ्यांनी एक जावचे आनी आमी जशे आतां सद्या एक जाल्ले आसा हांगा तशें तुमी सगळ्यांनी एक जावचे आनी हो जो सरकार जो आसा सद्या जो हांव न्हू कशें जें म्हणटा की सरकार दारी रस्त्यान वचपाचो जर रस्तोच जर सारको ना कशें दारी करता तें आमकां कळना सो आमकां तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी हांव यूथ वन्स अगेन सगळे यूथ जे जितके आसा गोंयभर तांकां सांगता की बाबा आज भायर सर आज जर आमी आज जर हें केलें ना चेंजीस जाल्यार हो केन्नाच जावपाचो ना